सत्री होंडा वाठारांत आयडीसी जंक्शना लागसार आशिल्ल्या नवनाथाच्या देवळात चोरयेचो यत्न जाल्ल्याचो उक्ताडार आयला. शेनवारा फांतोडेचेर 5 वरांचेर ह्या चोरांनी फंडपेटी फोडपाचो यत्न केलो अशें एका थळाव्यान सांगलां. हो चोरयेचो यत्न जो आसा तो सीसीटीव्ही कॅमेरात कैद जाला आनी ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा. आमच्या नवनाथ देवळान आयज कितें जालें, सकाळी कडेन 5:10 सुमार एक कोण तरी चोर आयलो आनी आमची फंड पेटी आहा पळय ती चावी काडपाचो प्रयत्न केलो आनी कितें काडली काय ती कळोंक ना, पूण ती चावी तेणी भरपूर आहलो. परत तेणी तो स्टोर रुमार आमच्या गेलो, ती तेणी ओपन केलें आनी परत तेणी ती बंद केली आनी परत हांगासर येयलो, हे काडपाक ट्राय केली. आनी सो तो म्हाका दिसता चोर, भयंकर चोर आहा तो, चावयो भरपूर आहा तिकडे. स्टोर ओपन केलो, आमकां कॅमेरा आमकां दिसता, आमी केन्नाय असो चुकोन पळयता कॅमेरार, पूण ते दिसता थंयसर. सो हो तो चोर तो चालू आहा. म्हाका दिसता आनी एकदां पणी पयली फोडलेली की आतां असो हो आसूंक शकता. मागीर काय आमी कंप्लेन बी काही काय करूं ना, कमिटी मेंबरांक आपयतले आनी मागीर आमी थरयतले, कंप्लेन करतले.